disease claiming thousands of human life in the world. खबर आहा रेबीज इतको हें आनी ह्या खातीर आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आनी यंग डायनेमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शना खातीर मार्गदर्शन आनी गायडन्स आमचो ड्रायव्ह आमी सुरू केला. जवळ जवळ आमचे फाटी 100% आमी वॅक्सिनेशन केलें. पूण हें करून सुद्दां आमकां दिसून येलें की आमी बॉर्डर स्टेट आमचे महाराष्ट्रा बॉर्डरीन तालुका आसल्या कारणान हें आमी रिस्क घेवंक जायना. आनी हेज्या खातीरूच आमचे कडेन एविडन्स असो आहा की कम्युनिटी डॉग्स जे आहा स्टेट डॉग्स म्हणटा ते आमचे NGOज एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन स्टेट गव्हर्मेंट लोकल बॉडीज सगळे इतकें स्टरलायझेशन आसूं रेबीज आसूं तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा. आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्मेंटान सजेस्ट केलें WAVS आनी MR हांकां रेबीज मारता आसतना वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें. आनी हें काम WAVS रेडी जाल्यात आनी ते जेंकां स्टेरिलायज करूंक जाय ते आयडेंटिफाय करतले. जवळ जवळ 101,500 मॅन पॉवर ह्या फाल्यांच्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी फाल्यां स्टार्ट करतले. 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले. 32 वॅक्सिनेशन टिम्स आसतल्यो. हो मॅसिव ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले. आनी 12 इंटरनॅशनल वॉलंटियर्स एंड स्टाफ, 19 वॉलंटियर वेट्स एंड वेट स्टुडंट्स जवळ जवळ मोठ्या प्रमाणान हें आमी करूंक सोदतात. आनी हें करता आसतना आमी मागता की लोकांनी आमकां मदत करप. जे रेबीज मेसिन जे आहा हांकां मदत करप आनी आयडेंटिफाय करप जेणे करून हो बेडसायडाचो प्रश्न स्टेट डॉग्साचो खंय तरी आमकां बऱ्याक येतलो. हें सगळें करता आसतना प्रश्न एकूच आहा की सिन्स 21 फेब्रुवारी कॅम्पेन बेगीन जातलेंच. पूण जाता तितके बेगीन 100% वॅक्सिनेशन करून 100% स्टेरिलायझेशन जावपाक जाय. हो आमचो सरकाराचो मुद्दो. आनी हेज्या खातीर हांव थँकफूल म्हणटा आमचे रेबीज मिशनाक किंवा WAVSाक की ते हार्ड काम करतात आनी करीत आसात. तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमान अपील करता लोकां कडेन की बार्देशान हे 8 दिसान हे आमचे पळय 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले. तेन्ना 8 दिसां भितर मॅक्झिमम आयडेंटिफाय करप, कम्युनिकेशन करप. जे आमचे टी-शर्टां घालून आसतले तांकां एप्रोच करप आनी हें मिशन आमचें सक्सेसफूल करपाक आनी हें लोकांनी आनी तुमी स्पेशली प्रसार माध्यमांतसून अनाउन्स जालें जायत जाल्यार आमकां मोठ्या प्रमाणात मदत जाता. यू वॉन्ट टू से समथिंग? Yes, one point I just want to add along with the Honorable Minister. Because of this, the intensive surveillance going on in this state, when we identified these 3 cases in Bardas Taluka during 2023 and 2 cases in 2024 in the animals, the government initiated action and they told to wipe it out at any cost so that to maintain this state in the rabies-free zone. So, based on the advice of the Honorable Chief Minister and the Honorable Minister for Animal Husbandry, we worked on it and this campaign is now happening with a massive drive to wipe out the virus from Bardas Taluka, because the border talukas like Karnem, Bicholim, Satari, it is accepted because that is in the border. We are getting it from the endemic Maharashtra state, but getting inside this Bardas Taluka is not allowed because it is not in the border. So we have to do some action, quick action. So based on that, this campaign has been organized as per the direction of the government, and this will be for a short time of 1 week with about 150 people on the road
doing this vaccination, sterilization, and education and everything. In addition to that, lot of international volunteers, a lot of local Indian volunteers and students are also participating. Altogether, 1,500 of people are going to be on the road for the next 1 week in Bardas Taluka. That is going to be a massive drive we have seen ever. Thank you. What's your good name, sir, doctor? I am Dr. Murugan Appuppillai, Director of Mission Rabies. So this will be only for Bardes, then you will follow it up everywhere. So all other talukas are already going on a routine annually throughout the year it is going on. But this particular taluka recorded positive cases. How many, like? 3 cases during 2023 in animals and 2 cases during 2024. So this initiative was taken for this because we should not allow the virus into the protected zone. See, जसे आमचे लोकल बॉडीज पब्लीक डिमांड केले जाल्यार तेंचे रेबीज मिशन सदांच वयता आनी 12 म्हयने 24 आवर्स सांगले की ते काम करतातच पूण ही स्पेशल आदाळ्या उपरांत म्हणजे 3 केसी कळ्ळ्या उपरांत ही मॅसिव बार्देशांत पयलीं स्टार्ट करता आमी की कांयच कशें उरूंक जायना आनी 100% स्टेलायझेशन जावंक जाय म्हणूनच आमकां कित्याक जाय की जर आमचे बार्देस तालुको सगळ्यात व्हडलो हो जाल्या उपरांत मागीर बाकीचें करपाक आमकां सोंपें पडटा म्हणून इतके मोठ्या प्रमाणान मॅन पॉवर टेक्निशियन हे आमी यूज करता आनी जे स्टरलायज करपाक थोडो फार स्पेस जाय ती जाता तितकी बेगीन करतले आनी उरता पळय इंटॅक्ट नोटिफाय करतले खंय कोणाक स्टरलायज करचें उरता आनी आसतलें ते मागीर 8 दीस जाले पासून जाल्यार करतले कारण खूब प्रमाणान आतां 8 दिसांनी सोंपचें ना म्हणजे एकूच गव्हर्मेंटाचें इंटेंशन आहा की जाता तितके बेगीन स्टरलायज करप या बिचार पळय धुमाकूळ जाता स्टे डॉग्साचो जावं त्रास जाता लोकांक टुरिस्टांक हे खंय तरी बंदन जावपाक If you talk about last year and previous year, what has been the budget for this mission rabies and how success? What has been the government? बजेट आमचो फूल आहा कितलो आसलो? हांव एक्झॅक्ट सांगूंक शकना पूण बजेटा खातीर कसलेंच काम उरना आमी पंचायती कडेन लोकल सेल्फ बॉडी NGOs सी इन स्पायट ऑफ गव्हर्मेंट खूब NGOs आहा जे डे नायट काम करता पूण तांकां समज कितें आमी गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक जाय ते उरना इट इज नॉट बिकॉज ऑफ शॉर्टफॉल ऑफ बजेट आनी जाय जाल्यार ही सिरियस केस म्हणून बजेटूय पण नॉर्मली अलॉट कितलो आहा बजेट तुमकां? एक्झॅक्ट सांगूंक नको तुका सो लास्ट प्रिवियस 2 वर्सांचो लास्ट प्रिवियस 2 वर्सांचो खबर ना कितले आसा 2 कोटी 2 कोटी पर इयर पर इयर सी आनी सदांच बजेटान कशें आसता जर ते आदल्या बजेटान दिलें आनी ते युटिलायज केलें जाल्यार तो एक्स्ट्रा बजेटूय गावता आनी सप्लिमेंटरी घेवंक गावता बजेटा खातीर कांय उरना पळय जितके NGOs काम करता त्या NGOजांक पयशे आमी तांकां हें दिता कितें इन्सेंटिव्स दिता पूण पयशा खातीर ते खंय अडाना जाता फक्त कितें की आमकां आनी NGOजांक सुद्दां पब्लिकेचो सपोर्ट जाय पब्लिक सपोर्ट करना सी करिना म्हणून तूं कशें करता नाही, जाता तसं. सी कांय प्रमाणात लोक कित्याक धरतात कित्याक आडयतात सी थंय करता आसतना हांव वचना डायरेक्टर वचना किंवा आमचे मुरुगान चेअरमॅन तो वचना हे स्टाफ वयतात जर एखाद्या मनशाक आपलो बरो मागतो म्हणजे कुत्रो बरो हें करता रिस्पेक्ट दितात कुत्रो थंय बऱ्या पैकी हें करता सो त्या खातीर चिंतता ते धरून व्हरोंक येतात आनी लोक तशें मातशें एटॅक करता अशें जावंक जायना सी एकदां वॅक्सिनेशन केलें रेबीजचें केलें स्टेरिलायझेशन केलें ऑटोमॅटिकली बर्थ रेट वील कम डावन आमी इतकें केलें पूण बर्थ रेट कमी जायना म्हणून हें अशें केलां आनी आमी स्पेशल तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी स्टेरिलायजूच करता हेंच न्हू रेबीज हें मारपूच न्ही इंजेक्शन पूण स्टेरिलायजूय करुया आनी दे हॅड एक्सेप्टेड आनी ते करता आनी हेका आमकां आज पासून गोंयांत ज्यो NGOज आहा ते सगळे आमकां हेल्प करता Okay. पूण तांकां मातसो सपोर्ट करी तांकां मातसो कॉन्टेक्टान रावन करी Are you aware that in these days there is a virus which has affected dogs and all? Are you aware? Someone says, might be wrong, that is like another type of a COVID or type of, but it is for dogs. I think it means distal. Distemper. Yes, sir, we are aware of it. But So how are you looking into that issue? Because so many dogs have died. Distemper.
Distemper is a routine virus which is there in the. But you all don't have veterinary doctors, because I have heard from almost 3-4 people, family members, who had their dogs with their loved ones, and since your veterinary, you all don't have enough veterinary doctors, they collapsed. No, we have got enough. Even we have taken. They even went to your thing, and your doctor said, "We are busy, we are full." No, it cannot happen at all. We are. There's one case which I can bring to your notice. आठवडे सांगू शकता थोडे लोक कितें करतात म्हाकाय फोन करतात ते डॉक्टराक आपल्या घरा कडेन धाड सी हें आतां नॉट एक कॅटल्स आहा गायो म्हशी आहा डॉक्टर वचूंक मेळटा कुत्रे माजराकूय आपल्या घरा कडेन दोतोराक धाडटा But Ethan, how you all are looking into this issue, distemper? न्ही एज फार एज हें आमी गव्हर्मेंट सिरियस आहा आमच्या नदरेक डिपार्टमेंट काम No, but करता तुमच्या नदरेक कितले येयल्या? Actually, this distemper is a routine thing. Every year you get this distemper, and that is being attended by the veterinary hospitals routinely. I mean, throughout the year it is being done. ते फक्त इंजेक्शन तसं तुम्ही मिनिस्टर म्हणून विचारला तुम्हाला. न्ही रेबीज मारपाचे ते तेंचे एक हें आहा आतां आमी तांकां स्टेबलायज करपा खातीर बर्थ कंट्रोल कमी जायना म्हणून रिक्वेस्ट सीएमान केला आमी डिपार्टमेंट करतलो आनी तेंच्यांनी तें हें केलां तो आमकां ग्रेट हेल्प जातलो. सेकेंड थिंग हो दोतोरान सांगला तसो रुटीन तो वर्साच्या वर्सा वायरस तो तशी आमकां मनशाक थंडी येता वायरस तसो पूण आमच्या डिपार्टमेंटान जे जे क्लिनीक आहा थंय ते 100% डॉक्टर आहा आनी फक्त कांय प्रमाण अशें जाता की लोकांक जाय की दोतोरांनी आपल्या घरा कडेन येवन आपलें पळोवपाचें तेंच्यांनी कित्याक तुज्या घरा कडेन गेल्यार 1-2 वरां पिड्ड्यार जाल्यार हांगा ते हितून क्लिनिकान एबसेंट उरूंक जायना. सो ही बारीक पॅट्स आहा पळय तेंच्यांनी क्लिनिकानूच हाडप. आतां फक्त कशें आहा की कॅटल्स आहा मोठे आहा जाल्यार ते गोशाळा आपूण रातचे 12 पासून येवन व्हरता पूण थोडे लोक म्हाकाय फोन करता आमी गोशाळेक करता पूण फंड बिंड बजेट कितें म्हणटा पळय न्हू ते खंयचेच NGOs खंयचीच गोशाळा गव्हर्मेंट पयशे दिना म्हणून सांगचे ना कारण तेंचे पयशे तेंच्या टायमा प्रमाणे वेवस्थीत तांकां आमी Okay. सर काल